एक कवी म्हणून म्हाका जर कोणी प्रश्न केलो तुका खंयचो ऋतू चड आवडटा जाल्यार म्हजी जाप आसतली पावस. कारण पावसाची वेगवेगळी रुपां जी आसा ती आमचें मन भुलयता. हो पावस केन्ना पिरपिरता, केन्ना शिरशिरता, केन्ना विटयता, केन्ना फटयता, घोग्यांनी पडटा, पूर हाडटा. तर ह्या पावसाच्या वेगवेगळ्या रुपांक पळोवन म्हाका अशें दिसलें की आमी पावसाचो मोग करता कवी आनी गिमाचो दुस्वास करता. एक विरोधाभास आमकां दिश्टी पडटा. पूण पावसाक एक कॅरेक्टर म्हणून उबो केलो आनी समाजान घडटाल्या अन्याय अत्याचाराचेर भाश्य केलें जाल्यार कशें जातलें. एक प्रयोग केलो आनी तातूंतल्यान म्हजी कविता जल्माक आयली. ते कवितेचें नांव आसा उटंगराच्या पावसा तुका यो रे कसो म्हणू हांव. उटंगराच्या पावसा तुका यो रे कसो म्हणू हांव. उटंगराच्या पावसा तुका यो रे कसो म्हणू हांव. दोळ्या दुका आडाव कशी काळजाक पडला धांव. उटंगराच्या पावसा तुका यो रे कसो म्हणू हांव. पावसा गरिबाच्या खोपीचें पाखे तशेंच शिवचें उरलां. पावसा गरिबाच्या खोपीचे पाखे तशेंच शिवचें उरलां. पोनाक 2 भुरग्यांच्या आवयक कापड घेवचें उरलां. पिचकी खोप पिचकें कापड आनीक कशें पिजूंक लाव. उटंगराच्या पावसा तुका यो रे कसो म्हणू हांव. दोळ्या दुका आडाव कशी काळजाक पडला धांव. उटंगराच्या पावसा तुका यो रे कसो म्हणू हांव. पावसा पावसा आफयल्यार तूं येयशी बी घोग्यांनी पडशी बी. पावसा आफयल्यार तूं येयशी बी घोग्यांनी पडशी बी. पूण हांगची गटारां तुंबल्यात. पूण हांगची गटारां तुंबल्यात. कश्टल्ल्या हातांक शिनल्यात. बुट्टी आतां येतलीच. बुट्टी आतां येतलीच. वगीच कित्याक तुजें नांव. उटंगराच्या पावसा तुका यो रे कसो म्हणू हांव. दोळ्या दुका आडाव कशी काळजाक पडला धांव. उटंगराच्या पावसा तुका यो रे कसो म्हणू हांव. पावसा अन्याय आनी अत्याचारान सोंपलो समाज सोंपलें राष्ट्र. अन्याय आनी अत्याचारान सोंपलो समाज सोंपलें राष्ट्र. भास आनी संस्कृती विना हांव मनीस कुत्र्या पाश्ट. कशें म्हणून आतां हांव आमच्या पुरसा आमकां पाव. कशें म्हणून आतां हांव आमच्या पुरसा आमकां पाव. आमचें बरें जावं. उटंगराच्या पावसा तुका यो रे कसो म्हणू हांव. दोळ्या दुका आडाव कशी काळजाक पडला धांव. उटंगराच्या पावसा तुका यो रे कसो म्हणू हांव. यो रे कसो म्हणू हांव. नमस्कार, म्हजें नांव डॉक्टर हनुमंत चोपडेकर. हांव कोंकणी कवी आसा. म्हजे सारकिल्ले कितलेशेच कवी आयज गोंयांत बरयतात, गोंया भायर बरयतात. भोव सुंदर रितीन ते आपल्यो कविता सादर करतात, बरयतात. तांच्यो कविता जर तुमकां आयकुपाक जाय, पळोवपाक जाय जाल्यार लायक करात, सबस्क्रायब करात काव्य फुलां. देव बरें करूं.